साऊथ डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट PCCचो सावियो बाब, तशेंच महिलाचे प्रतीक्षा मॅडम, तशेंच साऊथ डिस्ट्रिक्ट जनरल सेक्रेटरी कोस्पार बाब, आमचो काणकोण ब्लॉक यूथ प्रेसिडेंट मनीश देसाय, तशेंच आमचे बरोबर आसा सिद्धार्थ मेंबर, आनीक विठोबा बाब, आनी जमिल्ले सगळे दया बाब, कोणाचें नांव घेवन जाल्यार मातशें समजून घेवन, आनीक महिला प्रेसिडेंट आमची काणकोणची ब्लॉक प्रेसिडेंट उर्शिल्ला, तशेंच बाकीचे सगळे आमचे अशें म्हण आसा की झाडां लायात, झाडां वाचयात आनी झाडां वाडयात, ही एक म्हण आसा. आनी ही म्हण आसा पळय ती म्हणत उरपाक जायना, तेजो वापर बी करपाक जाय. आयज तुमी पळयतले आमचे गोंयान वेगळे वेगळे इंडस्ट्रीज येताय, आमी इंडस्ट्री येता आनी पर्यावरण आसा पळय तें खुबशें कमी जाता. खुबश्या वाठारांनी तुमी काणकोण गेले न्ही जाल्यार आमकां कावळी सुद्दां पळोवपाक आमकां एक नशीब जाय पडटा. हांव ल्हान आसतना म्हाका अशें याद जाता, आमी अशें शेतांनी भोंवताले तेन्ना पशु पक्षी म्हणल्यार तुजे कुगळी म्हणटाय ती, बदकां म्हणटा ती, त्या वेळार आमी पळयताले. आयज कोण मेल्यार आमची हिंदूची एक रिती आसा, रिती म्हणल्यार कितें, कोण मेल्यार जाता कावळ्या जेवण घालपाक पडटा. ती आयज कावळ्या जेवण गेल्यार कावळो खायत ना, कित्याक कावळो नाच. ही परिस्थिती जाला. आनी ही कित्याक लागून जाला, आमचें जें पर्यावरण आसा तें कमी जायत आसा. आयज आमकां आमचे यूथ सपोज तर आयज आमी मुखार सरून आमी हे सगळे वाचयनात जाल्यार आमची फुडली जी पिढी येतली पळय, तशें मोबायलाचेर आमी फोटो दाखयता, हा युरोप आनी अमेरिका आनी तशें जाता पळय, आमकां दाखोवपाक पडटलें हे पळय हें आंब्याचें झाड, हे पळय हे तुजें काजूचें झाड, अशी पाळी येवपाची आसा. सो परत एक फावटी आमचे यूथ काँग्रेसीचे आमी तशेंच एक अपील करता लोकां कडेन की आमी तर 5 झाडां मारली न्हू, 1 झाडां लावपाचे आमी प्रयत्न करया. आनी सपोज तर जायना न्ही, मुखार आमचें गोंय म्हणटा कांय जावचें ना. सगळी कडेन दिल्लीकार येताय, भायले लोक येताय, इंडस्ट्री सेटअप करताय. आनी हे कित्याक लागून करताय, खंय ना खंय जो सरकार आसा तांकां ती NOC दिता. आयज तुमी पळयताले एक सारको एक सादो मनीस जेन्ना लँड कन्वर्ट करपाक वयता आमचो गोंयकार, ताका ते डेट पे तारीख पे तारीख दीत उरतात. पूण जेन्ना दिल्लीकार येतात न्ही, जेन्ना तांकां एक प्लेस घेवपाक सोदतात, तेमी जर एक जागो घेतला जाल्यार तांकां 2 दिसांनी NOC मेळटा. आनी ती 2 दिसाची NOC उरता पळय ती आख्खी फूल आमचें गोंय कवर करता. तो जागो इल्लो मेळटा, तो त्या तेमी बिल्डींग बांदतात, पोल्युशन हाडटा आनी दुसरी दिल्ली करपाक सोदतात. ही आमी जावची दिवपाचें ना. आमी जो पर्यंत काणकोणान आसाय जावं गोंयान आसा तो पर्यंत आमी हें करपाचें. महिलाचे भाई प्रतीक्षा कलप, तशीच ताची टीम आखी नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट, साऊथ डिस्ट्रिक्ट, तशेंच आमचे यूथ ब्लॉक प्रेसिडेंट मनीश देसाय, गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचो वायस प्रेसिडेंट बाबा विठोबा देसाय, तशेंच आमचो एक सरपंच हांगाचो कोटीगांवचो बाब दया गांवकार, तशेंच हांवें कोणाचें नांव घेवन माफी मागता. तशेंच हांगाचो लोक सगळो भुरगे, तशेंच म्हज्या मोगाळ भावांनी भयणांदो, जे आमचे बाबान वैष्णवान सांगलां आज कित्याक गरज ती. आज आमकां गरज झाडां लावपाची गरज कित्याक, ताणें आतांच म्हणलां ते दिल्लीकार येवन हे आमचे जमनी व्हरतले पूण आज घडोंक लागला खंय. तूं वच नॉर्थाक वच, आमचे दक्षिण गोंय तरी मातशें सांबाळलां, उत्तर गोंय आमचे प्रतीक्षाक खबर आसा सगळें काबार केला, खंयच ना. लँड कन्वर्जन सामकें रॅम्पंट सारकें. आज हो सरकार आमचे बारीक लोकां बराबर ना. कोण दिल्लीकार येता 2 दिसान म्युटेशन जाता, सारकें ती गजाल. हे आज जे आमचे ST समाजाक आज न्याय मेळोंक ना. आमी जायते प्रयत्न केले, आमी काणकोण हे कॉन्स्टिट्युएन्सी जायते पावटी आयले, आमचो खासदारूय आयलो. पयर दिसान 2 दीस पयले खासदारान आमी प्रेस केले आनी जे हे दिल्लीवाल्यांक तांकां सगळ्यांक सांगलां तुमी येयात एज अ ट्युरिस्ट, एन्जॉय जायात, वसात. जमीन घेता जाल्यार आमची शेतां कितें घेतले जाल्यार आमी वी वील मेक शुअर हे जे इलिगल कन्स्ट्रक्शन करता ते आमी करूंक दिवचे ना. हे आमच्या खासदारान उतर दिलां आनी बरेंच आज एक गोंयकार म्हूण गोंयकारपण सांबाळला. आमचो बाब दयाई आशिल्लो लास्ट टायम, तसा गांव दोंगरीचो सरपंच. जायते प्रॉब्लेम हांगा उदकाचे जाता, जायते आसा. आयज एक वर्ल्ड एनवायरमेंट डे म्हूण सेलेब्रेट करता, कित्याक आयज झाडां आमी म्हणटले जायतीं झाडां आहा पूण अशें ना. तें आमचें गोंय आयज काबार जायत आसा. आमी म्हाका दिसता आमचे
आमी गोंय कित्याक राखपाचें हे फुडले हे भुरग्यां खातीर हे फुडली पिळगी आहा तेंच्या पासत सांबाळपाचें. आनी हांव आनी एक पावटी आमचे सगळे काणकोणचे ब्लॉकाक महिला तशेंच यूथ आनी सगळे जमिल्ल्यांक सगल्यांक आनी तशेंच म्हाका आपयल्लें म्हणून आमचो बाब गस्पारूय आसा हांगा आनी सगळे तुमी हांगाचे लोक आजिरा आशिल्ले सगल्यांक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी आनी मागता तुमचे काय साय तुमी राखचे हे जमिण्यो राखच्यो. हे भायल्याक येता जायते पयशे दिता पूण विकी नाकात. आमचे गोंयकार विकता जमिण्यो पूण मागीर येवन ह्यो दादागिरी जाल्या. आज एसटी समाज जो कम्युनिटी आहा एसटीची आज अत्याचार जाला. तुमचे सगल्यांक आयज गोंयभर आमचो खासदार झुजत आसा पार्लमेंटाक आनी तुमकां एश्युरन्स दिला जे एसटी लोकांक ही प्रायोरिटी जे रिजर्वेशन हे 100% आनी आमचो पक्षी बी काँग्रेस पार्टीचो पक्ष तुमच्या बराबर बारीक सामान्य मनशा बराबर बारीक लोकां बराबर तशेंच एसटी लोकां बराबर सदांच आसतलो. आतांय आसा आनी मुखारूय फुडल्यान सदांच आसतलो. देव बरें कर. दारार आयल्या ती सगळीं आनीक म्हज्या कुसक्या गांवाच्या भावानो आनी भयणीनो म्हाका चड उमेद जाता कारण हो प्रोग्राम हांगा जाता ज्या जाग्यार भायल्या गांवांतले भायल्या देशांतले सुद्दां लोक येवन हांगाचो निसर्ग पळोवपाक इच्छा प्रकट करतात आनी हांगा मुद्दम जावन येतात. सो हो गांव इतलो सुंदर आसा तुमी पळयलो आसतलो. चारी सायडीन दोंगर झाडां झरी न्हंय आनी हांगाचे लोक शेत करतात. हें एक सुंदर चित्र आसा आनी हें चित्र आमी आज कितलींशीं वर्सां आमी आमचे जाणटेले ते हे पळयत आयिल्ले आसा. पूण वायट दिसता की हें चित्र पळय आसा हें चित्र रोखडेंच बदलतलें कारण आमी आतां बाकी कडेन पळयलां हें चित्र उरना. जें आतां पळय सगळ्याक हांगा ग्रीन दिसता आमकां तें ग्रीन उरना. झाडां ना जातात, शेतां ना जातात, न्हंय ना जातात, दर्यो पाड जाता, वारो पाड जाता, सगळें हांगा पोल्युशन जाल्लें आसा. आनी ह्या पोल्युशना लागून फायनली ताजो परिणाम हो लास्टाक आमचेरच जाता. आमी मनीस म्हणून जेन्ना देवान निर्माण केलें आनी तुमकां खबर आसतलें आख्ख्या ब्रह्मांडा भितर पृथ्वी अर्थ ही असोच एक प्लॅनेट एकच प्लॅनेट आमच्या सगळ्यांनी पळयला भायर वचून स्पेसांत आनी खंयच्याच प्लॅनेटाचेर अशें नेचर ना आनी असो मनीस ना आनी अशें लायफ ना. लायफ म्हणटा तें फक्त एक पृथ्वीचेर आसा. हो एक पृथ्वीचो आमचो गोल इतलो सुंदर देवान निर्माण केलो आनी आज कितलींशीं लाखांनी वर्सां तो तसोच आशिल्लो. पूण हे काही 100 वर्सां भितर आमी पळयला ह्या 100 वर्सां भितर ह्या पृथ्वीचो जो पळय तोल आसा तो ढासळपाक लागलो. आनी तो कित्याक लागून ढासळटा तर ताका कारण आमीच. ह्या पृथ्वीचें जें पळय सैम आसलें तें सैम काबार करपाक कारण आमी. आमकां शेत करपा जाय झाडां मारली, दोंगर कापले, घर बांदपा जाय झाडां मारली, दोंगर कापले, फॅक्टरी घालपा जाय दोंगर कापले, झाडां मारली, रस्ते करपा जाय परत झाडां मारली. अशें करून आमी हांगाचें जें पळय आमचें ग्रीन कवर आसलें तें कवर आमी ना केलें आनी ताजे परिणाम आज आमी भोगतात. आमच्या हॉस्पिटलांनी जर वचून जर तुमी पळयलें न्ही जाल्यार कितले लोक कॅन्सराचे, कितले टीबीचे, कितले वेगवेगळे दुयेंसाचे लोक त्या हॉस्पिटलांनी पडून आसात. जाणटेपणाक आमी पळयलां पयलींच्या तेंपार अशीं इतलीं दुयेंसां नासलीं. साद्या साद्या गांवठी वखदान दुयेंस बरी जातालीं पूण आज दुयेंस बरी जायना. कारण कितें तर आमी जो श्वास घेतात तो श्वास पोल्युटेड. शुद्ध हवा आमकां मेळना. हवाच ना आमची शुद्ध. सगळो फॅक्टरींतलो धुंवर, सगळो गाडयांतलो धुंवर आनी सगळें आमचें पर्यावरण सैम इबाडलें आसा. जें उदक आमी पितात कोणें सांगचें आपल्या बांयचें उदक निवळ आसा म्हणून, कोणें सांगचें आमी बाबा क्लीन उदक पिता म्हणून. उदक ना आमकां बरें उदक मेळना. आमगे जाणटेले इतलीं वर्सां हजारांनी वर्सां हें बेश्टें झरीचें आनी पावसाचें उदक आनी बांयचें उदक पिवन रावले तांकां केन्ना कांय जालें ना. पूण आमकां जाता कारण आमच्या फॅक्टरींतले आमी जे पळय वेस्ट उडयतात तें सगळें ह्या जमनी भितर जिल्लें आसा आनी तें उदका बरोबर आमी परत घेतात. आमचें जें अन्न आसा तें अन्न सारकें ना. आमी जेवता तें निवळ न्ही. आतां हांव आमगे नारायण बाबा कडेन उलयतालो तेन्ना तो सांगतालो की आतां जर शेत जर रोयतले
जाल्यार शेताक हे कॅमिकलाचे सारी घालपाक जाय, नाजाल्यार जायना म्हणटा तो. पयलीं आमच्या जाणटेल्यांनी कितें केलें, शेणाचेर आनी झाड पाल्याचेर शेतां पिकयलीं आनी ते जेवले. नॅचरल मेळ्ळें तांकां, ऑर्गेनीक जे पळय म्हणटा तें मेळ्ळें. आज ऑर्गेनीक जेवण ना, आमी हें खाता तें सगळें वायट. सो आज आमकां कळोन चुकलां की आमी खंय तरी चुकतात आनी ही चूक कारण येवकार करता. आयज 5 जून आनी ह्या दिसाक आमी एनवायरमेंट डे म्हणून सेलिब्रेट करता. पर्यावरण दीस फक्त एक म्हणल्यार प्लांटेशन ड्रायव्ह असो न्हू. पर्यावरण म्हणल्यार बेसिकली सरावंडींग, जे लोक आमी रावतात, आमकां निवळ उदक, फ्रेश एअर आनी तशेंच बरे रस्ते सगळे सारके आसपाक जाय. पूण आयच्या दिसाक हो जो सरकार आसा, जे भाशेन ते डेव्हलपमेंट करता, इट इज ऑल ऑन द कॉस्ट ऑफ आवर एनवायरमेंट, आमचे लायव्हलीहूड. सो हांव मागता की आमी एकवटान रावचें आनी ट्राय आवर बेस्ट टू प्रोटेक्ट द एनवायरमेंट इन एवरी पॉसिबल केस. दॅट्स इट. थँक्यू. तुम्ही एक संधी दिली आहे तुमच्या गांवांक. आयज हिंगाच न्हू, आयज आमी होच एनवायरमेंट प्रोग्राम आनी 2 कडेन केला. एक आमचो बाब वैष्णव पेडणेकर आपल्या वार्डान सेम प्लांट डिस्ट्रीब्युशन आनी अवेरनेस प्रोग्राम केला आनी घरांनी झाडां सॅपलिंग्स वांटल्या. तेच भाशेन आमच्याय वार्डान पालोलें हांवें आनी आमचें एक धाकटुलेंशें ऑर्गनायजेशन आसा वी फॉर पालोलेम. आमचे मेंबर्स आमचे कमिटी मेंबर्स आमी एकठांय जावन घरां वचोन आमी झाडां तेंच्या घरांक ते फॅमिलीक एकठांय घेवन झाडां ही तेंच्या घरा अशीं लायल्या. सो हो प्रोग्राम आमी काणकोणाक घडोवन हाडला. आयच्या दिसाक एक्चुली आमी आमचे सगळे लिडरांनी जे सांगलां तें आमी तर इन प्रॅक्टीस घालीत जाल्यार आमच्यांनी हे एनवायरमेंट सांबाळपाक जाता काय ना? ओके. सगळ्यांक चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. इतल्यान प्रोग्राम काबार जालो ना. आतां आमी ट्री प्लांटेशन करपाक वयतले. वेगळे ऑफिस बेरर्स आनी वेगळे आमचे डिपार्टमेंट्सांक घेवन भुरगे यूथ लिडरशीप आहा ते युथांक घेवन वयतले. महिला लिडरशीप महिलाक घेवन आनी आमचो साऊथ डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आहा, बाकी सगळे आमी आमचे साऊथ डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आहा बरं या आनी हे प्लांटेशन करुया. तेजे उपरांत आमचे सॅपलिंग डिस्ट्रीब्युशन जातलें. देव बरें. साथ है, दो हाथ ये आला बदल दे.